Commuters and residents have raised concern over the non-functional street lights along stretches of the Darbandar highway, alleging that poor visibility has contributed to several accidents in the recent months. Locals have urged authorities to restore the lighting infrastructure at the earliest to improve safety for nighttime motorists. म्हजें नांव सूरज गरड हांव एक्झॅक्टली म्हणटा तो पणसुल्यान आसा पणसुल्या आनी प्रतापनगर हांगा धारबांदोड पंचायतीचे वेळेचेर तुमी जर फाटल्यान पळयतच आसतले कित्याक हांगासर नॅशनल हायवे जाल्लो आसा नॅशनल हायवेच्यान वायंडींग जाल्लें आसा बरेचशें वायंडींग जाल्लें आसा आनी मदीं तो डिवायडर घातलेलो आसा डिवायडर घालून तेंचे मदीं स्ट्रीट लायट घातलेलो स्ट्रीट पोल घातलेले 2 आर्म स्ट्रीट पोल घातले आतां जवळ जवळ 2-3 म्हयने मायज जाले स्ट्रीट पोलाचें इन्स्टॉलेशन जाल्लें आसा पूण अजून पर्यंत तें पेटना आतां पावसाचो सिजन आसल्या कारणान रातची हांगासर गोरवां बसतात म्हशी बसतात आनी मोठो हांगा एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा आतां इतलें हें करून जे वायंडींग करून सगळें काम जाल्लें आसा हांव PWD कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हें जे काही पोल हें केल्ले आसा इन्स्टॉलेशन केल्लें आसा लायटीचे 2 आर्म्साचे पोल ते बेगीनचे चालू करून ते हँड ओवर टू ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक लोकल इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान ते हँड ओवर करचें जेणे करून हे लोकांक हांगा बेनिफीट जातले जशें जे कारण हांगासरल्यान खुबशे लोक कर्नाटकाच्यान गोंया येता गोंय पळोवपाक येता ट्युरिस्ट येता तांकां रातचो हांगासर त्रास जावचे न्ही आनी जे बारीक हे आसा गोरवां रस्त्यार बसता पळय तांकां लागून बारीक हांकां एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा हांव गोवोरमेंटा कडेन आनी स्पेशली म्हणटा ते PWD हायवे ऑथॉरिटी कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन ही स्ट्रीट लायट ते कार्यरत करच्यो आनी लोकांक ताचो बेनिफीट मेळचो अशें हांव परत इलेक्ट्रॉनीक मिडियाच्या मार्फत हांव सरकारा कडेन ही म्हाजी मागणी तेंच्यांनी हें करून घेवची फुलफील करून घेवची आनी हांगा लोकांक तेजो बेनिफीट जावचो अशें हांव गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता कितलो तेंप जालो आतां जवळ जवळ 3 म्हयन्याच्या वयर जाले इलेक्ट्रीक पोल इन्स्टॉल जाल्यार 2 आर्म्सार इन्स्टॉल जाल्यार मदले म्हणजे पणसुल्यांतले प्रतापनगर सुद्दां पोल घातलेले आसा पूण अजून पर्यंत ते हें जालां म्हणजे सुरू करूं ना चार्ज करूं ना आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक भितराक ते म्हणटा अजून पर्यंत आमचे कडेन हँड ओवर करूं ना तो प्रोसेस आसा तो मातसो अडकला हांव PWD म्हणजे हायवे ऑथॉरिटी कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगीन ते चालू करचें आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा कडेन दिवचें जेणे करून लोकांक बेनिफीट जातलो